ओके. आणि डिझायनिंग करपाक आता तुका कितलो टायम लागलो आणि थीम कितें घेतल्या तुम्ही बेसिकली? म्हाका करपाक एक एटलिस्ट एक म्हयनो लागलो. ओके. सो ही थीम म्हटल्यार एक आदले घर कशें म्हटलें ते मॉडलांनी आदले ते कशें हे लावन कशें. ओके. एक मारुतीचें कशें केलां हांगा. ओके. ओके. मूर्ती कशी आणि गणपती पासून खेळटा कशें केलें. हांवें जे एक चित्र केला तुमच्या फुडल्यान ते म्हणटा ती गणपतीची शाळा. अशेंच म्हाका विचार येयलो की गणपती सिलेक्ट करपाक गेल्लो तेन्ना गणपती खूब सगळ्या जाग्यांचेर भोंवलो हांव. पयले गणपती डिफरंट तरेचे. अशेंच गणपती पळयता पळयता विचार येयलो की हांव डेकोरेशन ह्या वर्सा गणपतीची शाळा करूंक शकता. ह्या विचारान हांवें ही गणपतीची शाळा तुमच्या फुडल्यान सादर केला. तशेंच हे बारीक बारीक बावले अशें ह्या चित्रान अशें दाखयलां हांवें की हे भुरगीं आसा नाजाल्यार पेरंट्स आसा ती गणपती सिलेक्ट करपाक येता, पळोवपाक येता. तशेंच मुर्तीकार आसता ते थंयसर काम करता. अशी म्हाजी थीम आसा.